जीपीसीसीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकारान सत्ताधारी पक्षाचेर केल्ल्या टिकेक लागून भाजपान ताचो प्रतिकार केला। पत्रकार परिशदेत उलयतना भाजपाच्या प्रवक्त्यांनी गोंय काँग्रेस अध्यक्ष म्हणून चोडणकाराच्या विक्रमाचेर प्रश्न उबारून काँग्रेसीन ताच्या फुडारपणा खाला महत्वाची कामगिरी करपाक अपेस आयिल्ल्याचो आरोप केलो। गोंयांत काँग्रेसीची राजकीय प्रसंगीकता उणी जाल्या असोय दावो भाजपान केला। गिरीश चोडणकारान भाजपा आड केल्ल्या टिपण्याक जाप दितना पक्षाच्या प्रवक्त्यांनी गोंय काँग्रेस अध्यक्ष म्हणून काँग्रेसीच्या कार्यकाळांत काँग्रेसीन मेळयिल्ल्या कामगिरीचें स्पश्टीकरण दिवपाचें आवाहन दिलें। काँग्रेसीक आपली संघटना घटमूट करपाक वा राज्यांत प्रभावी फुडारपण दिवपाक अपेस आयला असो आरोप तांणी केला। गोंयांत खंयचोय राजकीय पक्ष काँग्रेसी कडेन इश्टागत करपाक तयार ना असो दावो भाजपान केला। काँग्रेसचे जे अध्यक्ष आसात गिरीश चोडणकर हांणी एक ऑगाड्यावर एक स्टेटमेंट केल्लो। आता सध्या कशें आसा की ऑपोजिशन पार्टीज गोंयांत ज्यो आसा त्यो सगळ्यो इतल्यो फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा ज्या तरेन आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी 12 वर्सां फाटली जो विकास ह्या देशांत केल्लो आसा आनी तांच्या ह्या विधानाच्या हातूंतल्यान गोंयांत इतले बेनिफीट जाल्ले आसा, गोंयांत इतलो विकास जाल्लो आसा आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान फ्रस्ट्रेट जावन जे गोंयकारांनी फाटले 3 फावटी भारतीय जनता पक्षाक प्रेम जे दिल्लें आसा त्या हातूंतल्यान ऑपोजिशन हे गोंयांत ना हे आज दिसून येता आनी त्या हातूंतल्यान खंय तरी आपली राजकीय एक्झिस्टन्स जे आसा ते खंय तरी साबूत दवरपाक लागून आज गिरीश चोडणकर सारखे जे ऑपोजिशन पार्टीचे अध्यक्ष आसात ते खंयच्या खंय परळटात आनी पयर तांणी स्टेटमेंट केलो की भारतीय जनता पक्षान खंय सारसिटीन एक सेक्युलर पक्ष ताका खंय 100 कोटी रुपया दिल्यात। हांव फक्त इतलेंच विचारपाक सोदतां गिरीश चोडणकराक की फाटली इतली वर्सां 2018 ते 2022 पर्यंत गिरीश चोडणकर हो काँग्रेसचो अध्यक्ष म्हणून डिक्लेअर केल्लो तांच्या पक्षान तेन्ना जितले तांचे ऑफिस बेरर्स आशिल्ले आनी आज सुद्दां जेन्ना गिरीश चोडणकर अध्यक्ष जाला ताच्या नंतर कितलेशेच ऑफिस बेरर्स स्वता तांचो जो फाटलो अध्यक्ष आशिल्लो फॉर्मर प्रेसिडेंट आशिल्लो तो सुद्दां खंय तरी सायलेंट जाल्लो आसा। तांचे कितलेशेच ऑफिस बेरर आज रिजायन जावन सायडीक बशिल्ले आसा। हे कित्याक लागून म्हळ्यार एक अध्यक्ष जालो की पार्टी मजबूत करपाक अध्यक्ष जाता हांगा हे उलटें जाल्लें आसा। जेन्ना कोण अध्यक्ष जातना त्या पार्टीचे ऑफिस बेरर रिजायन करून सायडीक बसता। 2018 ते 2022 पर्यंत गिरीश चोडणकर जेन्ना अध्यक्ष आशिल्लो तेन्ना कितली डिफेक्शन जाली आनी ती कित्याक जाली हें ताणें उत्तर दिवचें। म्हळ्यार जेन्ना गिरीश चोडणकर अध्यक्ष तेन्ना काँग्रेस पार्टी ही वीक जाता आनी ह्या हातूंतल्यान हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की गिरीश चोडणकर जेन्ना अध्यक्ष जाता तेन्ना काँग्रेस पार्टीन कितें बरें केल्लें आसा ऑपोजिशनाचें। आज ऑपोजिशनाक लागून सगळ्याक ऑपोजिशन अलायन्स करपाक भरता। आज खंयचीच पार्टी तांच्या वांगडा येवपाक तयार ना। हें कित्याक लागून स्वता काँग्रेस पक्ष हांवें फाटले प्रेस कॉन्फरन्साक म्हणिल्लें की काँग्रेस पक्षाचें सध्या अस्तित्वूच काबार जायत चल्लां आनी काँग्रेस पक्ष ही एक रिजनल पार्टी जावन बसतली आनी म्हाका दिसता हें खऱ्या अर्थान गिरीश चोडणकर हांच्या नेतृत्वांत सुद्दां जातलें अशें म्हाका अपेक्षा आसा। आयज आमकां सगळ्यांक लक्षांत हास्यपद म्हणजे गिरीश चोडणकर जो एका राती भितर अध्यक्ष जाता। आदल्या अध्यक्षाक खबरूच ना की आपूण अध्यक्ष ना म्हणून, ऑफिस बेरांक खबर ना। दुसरे दिसा धडाधड ते राजीनामे दितात। त्यांचो MP साऊथ गोवाचो म्हणटा की आय वॉज नॉट कन्सल्टेड म्हणून। म्हणजे हो पक्ष काँग्रेस पक्ष खंयच्या वाटेन चल्ला ते तेंच्यांनी ठरवचें। ग्रँड ओल्ड पार्टी म्हणटात ते ज्याचो लिडर राहुल गांधी तेंच्या अंडर 99 इलेक्शन्स ते हरल्या आणि तसल्या पक्षाचो हो अध्यक्ष सांगता 100 कोटी ते हास्यास्पद आसा। तेकाय खबर आसा की तेजेच फुटून गेल्ल्या आमदारांनी कितें म्हटलां की हेणे टिकेटीक दिवपाक पयशे घेतले। तामिळनाडूनी तोच एलिगेशन आसा, सगळे कडेन एलिगेशन आसा। हे सगळे फ्रस्ट्रेशन कित्याक तेका खबर आसा की येणाऱ्या निवडणुकीत भारतीय जनता पार्टीचे 27 30+ सीट आमी जिखतले। जीपीसीसीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकारान युती करपाचेर भर दिलो आनी भाजपा आड लढो चालूच दवरपाचें उलयलो। आयकात तांणी कितें म्हळें तें। पूण मुख्यमंत्र्यान आनी बीजेपीन ऑलरेडी तांची षडयंत्र गोंयांत सुरू केल्लें आसा
आणि प्रत्येक इलेक्शनाकडे ते एक अशी पार्टी हाडटात जी सांसद बेज आसता आनी जी सेक्युलर पार्टी आसता जितूंतल्यान काँग्रेस पक्षाक वोट्स डिवायड जातात. पूण ह्या पावटी लोक खूब शादूर आसा. असल्यो कितल्योय पार्ट्यो मुख्यमंत्र्यान केले 100 करोड न्ही 200 करोड सुद्दां जर मोडले जाल्यार ह्या पावटी लोकांनी निर्णय ऑलरेडी घेतलेले आसा आनी निर्णय फक्त सालसेतूच न्ही तर आख्ख्या गोंयभर लोकांनी घेतलेलो आसा. गोवा 365 खातीर जाहीद हसन, डिलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार.